आमचे काम सुरू जातलें कित्याक ऑलरेडी पास जाल्लें टेंडरिंग सगळें जाल्लें आहा. सुरवात करपाक फुडल्या म्हयन्यान आमदारान सांगला सुरवात करता म्हणून आनी ताका टायम लागतलो वर 1.5 वर लागतले फूल ऑल सगळे वॉर्डान रेडी जावपाक. पण खंय तरी आमी हांगा मेस्टॉडेच्या भागाचेर आमी फास्ट स्ट्रक्चर सुरू करून तर एक 5-6 म्हयने जाता जाल्यार ह्या भागान बेगीन सुरवात जातली. पण आनी हो एक इश्यू सॉर्ट जाता. सेकंड इश्यू तो कितें म्हणटा आपूण एसटीपी बसयता पण एसटीपी बसयल्यार कितें जाता ते प्युरिफाय जाता उदीक ते प्युरिफाय जातकूच तें उदीक आपणाक खंय तरी सोडपाक जाय. तें सोडपाक जाय म्हणटा तो म्हणटा सायडीक व्हळ आहा थंय आपणाक व्हळान सोडपाक आपणाक दी म्हणून. पण लोकांची मान्यता ना. पण जेन्ना लोकांची मान्यता ना जाल्यार तुवें ताका सोडूंक मेळत ना. म्हणून हांवें ताका सांगला रिक्वेस्ट केला बाबा एक तर बिल्डींग करा आनी थंयच्यान वेकंट करपाचें आनी जेन्ना सिवरेज लायन सुरू जाता तेन्ना तुमी येवचें म्हणून ही म्हाजी मागणी आनी लोकांची मागणी. आतां लोकांच्या आणि सगळ्यांनी येऊन तांकां सपोर्ट करचो. गोंयान फर्स्ट टायम हे आमी दुबय पासून पळयलेले आसा, थायलंडाक पळयलेले आहा. पण जेन्ना हे वास्कोन येता आनी गोंयान येता आनी वास्कोन पयली फावटी येता. वास्को आमी डेट म्हणटा पण खंय तरी आतां वास्को आमची सुदारणा जावपाक लागल्या. आमदारान जशें सांगलां तशें आमी ते चिपळून पळयलेले आनी तेचे कडेन उलोवन आमी सांगलें बा तुमी हांगा वास्कोन एक घालपाक ट्राय करा म्हणून. आनी तेंच्यांनी मान्यता आयकून आमदाराची रोखडेच ते येयले तेंचेय देव बरें करून म्हणून तेंच्यांनी एक रिस्क कशी घेतल्या वास्कोन म्हणून. वास्को तुमकां खबर आसा लोक मातशे आमचे शांत सारखे येवपाक म्हणल्यार मातशें हें करता. पण खंय तरी आमी लोकांक आव्हान करता तर वास्कोन एंटरटेनमेंट जावपाक जाय. लोकांनी तेंचो सहयोग दिवपाक जाय, लोकांनी येवपाक जाय. कित्याक ताका लाखांनी खर्च जाल्लो आसा आनी सगळ्या गोंयकारांक मागता बाबा हांगा फाल्यां 19 डिसेंबर लिबरेशन डे आहा आनी सुट्टी आसा. तुमी लोकांनी सगळ्यांनी येवचो आनी हे पळोवचें बाबा हे पयली फावटी गोंयान येयल्लें आसा. हांव परत मनांतसून आमदाराक थँक्यू म्हणटा. Certainly, sir. Before that, can I have your name, please? Pramod Sawant.